The residents of Ramtalam and Sainagar have decided to stand firm on their decision to oppose the proposed material recovery facility in the vicinity of temple. The decision was taken during a joint meeting held on Sunday at Aldona. During the meeting, MRF shed issue was discussed. The issue of notices to be served to house owners who have encroached on Comunidad land was also discussed. We are ready to fight to save our temple and also our houses, was the underlying feeling. The villagers said that complaints have been filed against selective locals for illegal construction for the houses. Amar Mandrekar said that our ex-CM has taken an initiative to regularize houses built prior to 2000. Those houses that were constructed recently will be demolished. Don't encroach on Comunidad property as it is the land of Gaunkars and they have given it to us for the temple. Mandrekar said, commenting on the MRF shed, he said that Panchayat body tried to set up the MRF shed during the Christmas vacation and added that the Aldona MLA should support villagers on the issue. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. अमर आज जी तुमची मिटींग झाली पळय 2 वाड्या वयली गावाची कितें म्हणून मिटींग आसली इन शॉर्ट सांगा. आयची मिटींग आसली ती बेसिकली तुम्ही पळयलें की आमी 8 दीस जे स्ट्रायक केले आनी MRF शेड जी आमची देवळा कुशीक दोन्ही देवळा कुशीक आनी आमचे देवाचे बाय कुशीक येतात ताका कंपोज करूया आमी फक्त एकाच कारणान की त्या जाग्यार येवची दुसऱ्या जाग्यार येवची म्हणून आनी त्या ज्या 8 दिसाच्या कारणान जे कितले आपले डिफिकल्टी येयले कोणे कोणे कितें म्हटलें कितें केलें आनी कोणाक लागून जालें हें सगळें आमी तुमकां दाखयल्लें आसा. वॉर्ड मेंबराचें रिकॉर्डिंग हें तें पण हें सगळें जाताना खंय तरी ते दिसा जेन्ना स्टॉप ऑर्डर येयली आनी जो सरपंच आहा तो खंय तरी आबूज जालो आनी तेजे खंय तरी जे इलिगेलिटीज आहा त्यो साधना आनी तेजें कितें तरी काम साधना म्हणून तेणें एक स्टेटमेंट केलो की आपूण ह्या सगळ्या घरांचेर नोटीस काडटलो आपल्या कडेन कंप्लेनी आहा म्हणून. ताका लागून आयज कितें जालें इमिजिएटली नेक्स्ट डे जो कोमनिदाचो जो गांवकार आनी प्रेजिडंट आहा मेल्विन ताका तेणी घट धरून ह्या सगळ्या बारीक गरीब लोकांचेर तेणी कंप्लेन फायल केल्ली आसा. आमकां अजून नोटीस येवंक ना बट आमकां ती पब्लीश जाल्ली आसा फ्रॉम हें वॉट्सॅप हें तें. सो ताका लागून ही सगळी लोक आयज एक जाल्ले आसा. फक्त एकूच सांगा की तुमी जर समज आमच्या घरांचेर हेचेर तेचेर कंप्लेनी घालतले जाल्यार आमी भिवपाचें ना. हें लोकांचें म्हणणें आसा म्हाजें न्हू, हें लोकांचें म्हणणें. कित्याक जर आमचें देवाचेंच घर जर सारकें ना जाल्यार आमच्या घर आसून कितें फायदो. आनी आतां हांवें तें दाखोवनूय दिल्लें आसा की आमच्या हळडोण्यान 80% घरां इलिगल आहा. तितून आमदाराच्याच घराचें तुमकां डिटेल दाखयल्ले आहा. खंय तरी तेजें कंपाउंड वो खंय तरी तें आतां त्या घरान रावता फाटलें तें तेच्या सर्वे प्लॅनार ना तें काय इलिगल आहा. होच जो मेल्विन फेर्नांडीस जो 3-4 म्हयने पयलीं ह्याच सरपंचाचेर कंप्लेन घालतालो की तेजे ग्रावंड फ्लोर आनी वयलें जें आहा तें इलिगल आहा. कित्याक 114 फॉर्माट 200 स्क्वेअर मिटर दाखयला बट आतां सद्या पळोवंक गेल्यार ते इट इज ऑलमोस्ट अरावंड 350-400 स्क्वेअर मिटर. सो जेन्ना तुमचीच घरां समज सारकी ना जाल्यार लोकांक त्रास करपाक स्टेटमेंट करून अशें गरीब लोकांक सोंसो नाका. आयज कशें आहा ह्या लोकां फाटसून देव आसा समज तेंच्या खंय वयता थंय सादता. तुमी तांकां साथ दिवंक ना, देवान तांकां साथ दिला आनी देवाच्या सादानूच ती फुडें वयतली. आनी सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी म्हाका सांगता की आमी जाता तितको बऱ्यांतले बरें आमी 2 एडवोकेट काडलो. एडवोकेट रौनक राव आनी एडवोकेट विनायक परब जे आमचे 2 एडवोकेट आहा आनी वगत पडल्यार आमी आनीक 2 सिनियर एडवोकेट हायकोर्टाचे काडटले. तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तेंची सर्वीस जी आहा ती लोकांक लागून आसा. ऑलमोस्ट सुद्दां 2 तारीख मेरेन स्टे ऑर्डर मेळ्ळा. इफ फुडें जर समज वर्कआवट जावना तुमचे स्टेप कितें आसतले? आमी कोर्टान वयतले. कोर्टान म्हणजे एपेलंट ऑथॉरिटी आमकां PDO लागता. आमी सगळे जे कितें इलिगेलिटीज आसा जे आतां सरपंच परतो ऑफिसांनी धांवता बेगीन ती परमिशन हाडपाक जे वॉर्ड मेंबराच्या रिकॉर्डिंगाचेरूय तुमी आयकलां की परमिशनां सगळीं सारकी ना. फक्त ते 2 तारखेर तांकां कोर्टान खंय तरी बडी मारल्या म्हणून तो करूंक सोदता पंचायत NOC घेवन. म्हाका अशें 100% कॉन्फिडन्स आहा आमचे लिगल टिमीर की हो 2 तारखेर जो स्टे आहा तो 2 तारखेर फुडेंच वयतलो आनी देवाचेरूय खात्री आहा की ही MRF शेड हांगासरली ह्या आमदाराक आनी ह्या वॉर्ड मेंबराक आनी खंय तरी व्हरची पडटली. आमदार तुमच्या कडेन रावना पळय आमदाराक आमी 22 तारखेर कॉल केल्लो. हांवें तुमकां सांगला तेणी सांगलें 26 तारखे उपरांत आपूण तुमकां अपॉयंटमेंट दिवंक शकता. म्हणल्यार ते दिसा कितें जालें 7 सुमार आमदारा कडेन अपॉयंटमेंट दिल्लो म्हाका दिसता हेका. म्हणल्यार 5 खंय तरी आमदारान एक बायट दिली की हें जें कितें आहा तें कम्युनल आनी हेका पॉलिटिकल प्रेशराक लागून जाता आनी देवूळ खंय तरी पयला. तितून आमची बायलां बेजार जालीं कित्याक आमदार आमकां मेळनासतना हो स्टेटमेंट करप हें सारकें न्हू.
आमदारान आमकां मिटींग घेवंक ना, आमकां कन्सल्ट करूंक ना, आनी त्या बायलांक दिसले ती इमिजिएटली तो व्हिडिओ पण ती बेजार जाली. तेंच्यांनी आपल्या घोवाक सांगले तुमी वचो नाका, तुमी तांकां विचारा, हांव फोटी हय सांगता. आमी आयकली आनी आमी वचोंक ना. सो हेका लागून आमदारा कडेन वचोंक ना. आनी आमदारान आतां कितें आसा, हे जेन्ना येदो व्हडलो इशू जाला, हे कांय न्हू म्हटल्यार एक 500-600 लोकांचो इशू. सो आमदारान खंय तरी म्हाका दिसता तेणी आतां अप्रोच जावन हें करूं ना, कित्याक आमी अप्रोच जाले आनी त्याचो जो स्टेटमेंट येयल्लो तो सारको म्हणजे सारको नासलो. तेणी खंय तरी म्हणूंक जाय आसलें की बाबा आपूण लोकांक वचून विचारता, सरपंचाक घेवन बसून लोकांक घेवन कितें तें करता, एक्सप्लेन करूंक जाय आसलें. आनी ही फोटिंगपणां सरपंचाची आनी हेची वॉर्ड मेंबराची चालूच आसा की आमी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतला, आमी ग्रामसभेक सांगला. हांवें ते दिसा सांगलें ग्रामसभेक तर सांगलें, तर ग्रामसभेचें रेजोल्युशन खंयचे ग्रामसभेक घेतलें तें जाल्यार म्हाजे कडेन फूल फायल आहा. टायम येयलो काय हांव त्या हेका सरपंचाक आनी डेप्युटी सरपंचाक आयज जसो एक्सपोज केला पळय स्लो एक्सपोज करतलो. आनी समज तरी आयकना जाल्यार खंयच्या एक्सटेंडाक आमी हे लोक वचत, हांव न्हू हे लोक वचत ते सांगूं शकना. आमदारान त्या स्टेटमेंटाचेर इतले पासून सांगलें की एक एग्जाम्पल दिलें की अशे एमआरएफ स्टडीच्या सगळे कडेन येयलेले आसा, पणजे पासून येयलेले, कोणाच्या कंपाउंडाक तेंकोनी येयलेली आसा, आनी हांगर आतां येता जाल्यार कितें प्रॉब्लेम जाता म्हणून. पळय पणजे येयल्या, बस्तोड्यात ही आमची ह्याच कॉन्स्टिट्युशन बस्तोड्यात शमशान भुमी कडेन येयलेली आसा. खंय तरी त्या सरपंचान हेणी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन कितें तरी केल्लें आसतलें. ओके, सो ताका लागून पूण हांगासर कशें आसा, हें तीर्थस्थान आदिस्थान, तितकोय जागो देवाचो तुमकां खबर आसतली. एक देवाचो जागो आसता तो तितक्याच कुडक्याक आसना, तो तेजी सरावंडींग हें आसता. ताका लागून आमचो अपोज आहा. तें सोडून ह्या आख्ख्या दोंगराचें उदीक त्या व्हाळांनी वयता, त्या व्हाळांसून ते सगळे ते बांय रिचार्ज जाता, सगळे मांडोवीन वयता. सो खुबश्यो हांगासर गोश्टी आसा. सो आमदारान स्टडी करूंक जाय. म्हाका दिसता तो कितें आहा, तो मडगांवसून येयला, सो ताका हांगासर जे कोण तेजे लोकल रिप्रेझेंटेटीव आहा तेंच्यांनी ताका गायड करूंक जाय. ताका सारकें खबर ना आमदाराक. सो हे जे कोण तेच्या वांगडा भोंवतात, तेजे कोण PA आहा, PS आहा, वो म्हाका दिसता समिरान सांगला वो सरपंच आहा पळय तो हांगासरलोच. आनी हांवें ते दिसाय सांगलां हे व्हाळाचें उदीक तेच्या घरा कडेन वयता थंय तो गरोवंक बसता. सो ताका तरी मातशें तरी सेन्स आसूंक जाय की फाल्यां काय घाणीचें उदीक तर घाल, तें घाणीचें नुस्तें तो खातलो. मे बी तेजे कडेन फाल्यां काय पयशे जातलो तो मडगांव वचून रावतलो. तशें कितें तरी इंटेन्शन आसतलें. आनी आमी गरीब मनशां हांगासर घाणी येता म्हणून आमी दुसरे कडेन खंयसरूय वचोन बांदपाक आमचे कडेन तसली हें ना. म्हणून आमकां हे हांगासरलें नाका. आमच्या भुरग्या बाळांक भरपूर त्रास जातले जेन्ना आमकां ते घाणींनीच रावचें पडटलें. आमचे कडेन पयशे ना वचोन खंयसर वचोन राव, म्हणून आमी फुडें सरलेलीं आसा आनी आमच्या देवाक लागून आमी फुडें सरलेलीं आसा. हे खंयसर तरी तुमी हे करून तेंच्यांनी बंद करूंक जाय. आनी ह्या कोयराक लागून तेंच्यांनी लोकांची घरां मोडपाक आनी कितें असल्यो धमक्यो आमकां दिवं नाका. आमी खंय वयतलीं आनी त्या दिसा जिवाची धमकी येयली, तेच्या बद्दल कितें केलां तुमी एक्शन? ना तेचेर आमी अजून काय करूंक ना. आमचे हे सगळे कोण फुडें सरलेले आसा आमकां तोपून मारतले आनी कितें खूब धमक्यो आमकां दिता हे फुडें सरल्या म्हणून, फाटीं सरा म्हणून सांगता. आनी सरपंच सांगता आमी करूनच दाखयतले म्हणून. ते आतां हांव न्हू कशें करून दाखयतलें.